ही आमची पोल्ट्री जी इंडस्ट्री आहा, ते जी शॉपाची जी आहा, तेजी आमी एक एसोसिएशन घडोवन हाडल्या. लायक डिसेंबर आमी 6 2023 हांवें ऑर्गनायझेशन रजिस्टर करून आमकां हें हें मेळटलें, रजिस्ट्रेशन जालें. पूण तेज्या पयलीं आमी अरावंड देड तीन 2 वर्सां पयलीं आमी आख्खो मुवमेंट स्टार्ट केल्लो. इतल्या कारणाक लागून की खंय तरी हो एक ट्रेड अनऑर्गनायज आहा, तो ऑर्गनायज जाच म्हूण. कित्याक हो एक एक हो असलो एक बिझनस आहा की कोणूय खंय कितें करता आनी खंय स्टार्ट करता, बेश्टो एक खंय रोड सायडी वो कितें. सो ताका लागून हो ऑर्गनायज जाता म्हणून आमी एक एसोसिएशन रजिस्टर जालें. हें जाता आसतना आतां आमकां फर्स्ट एक फॉर्मोस्ट एक आमकां एक डिफिकल्टी येयली म्हणटा ती आतां हे रजिस्टर हे करून, रजिस्टर करून तेतून भितर आमकां वेस्ट जो चिकन स्लॉटर वेस्ट आहा, तो हो सगळो चिकन स्लॉटर वेस्ट, इतले जे चिकन शॉपकिपर जाय तांकां कोणाचो एक सुविधा ना. खंयची तरी मुन्सिपालिटी थोडीशी व्हरता, पूण ती खंय तरी एक सायंटिफिकली डिस्पोज जायना आनी पंचायत तरी हेजो कितें तरी तांकां मेकॅनिजम ना. सो ताका लागून आमी एक हो एक स्वच्छ भारत नितळ गोंय हेज्या मिशना अंडर एक आमी एक इनिशिएटीव घेयलो आनी एक ड्रायव्ह घेयलो आनी ह्या ड्रायव्हाचेर आमी आयज आमी कचरो हे स्टार्ट करताय. हेज्या पयलो आमकां हे कचरो पयलो एक आमकां एक नोटिफिकेशन येयल्लें from the Government of Goa की हो सगलो वेस्ट एक कंपनी बायोटेक म्हणटा ताका दीस म्हण. आनी तेजी एक रेट आसलेली थारायलेली, ती ₹23 per kilo आसलेली. सो तेका लागून ते ₹23 आमकां ते जावपा ना म्हूण आमी खंय तरी वचोन आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड वो वेस्ट मॅनेजमेंटा वचून मेळ्ळे, तर तेणी सांगिल्लें it is a government notification आनी it is an compulsion, ते करपाक जाय म्हूण. आमी बी एग्री जाले ते करपाक जाय, पूण आमी ते खंय तरी हे करता म्हूण आमी काडले आनी मागीर आमी सीएमा मेळ्ळे. सो सीएमान आमकां ते कशें जावपा ना, तुमकां वेस्ट दिवपाक पडटलो, कित्याक सगळे तरी चिकन वाल काडटा आनी रस्त्यार वयताय म्हणून. सो आमी ताका मागीर आमकां सेकंड टायम एक फावट रिप्रेझेंटेशन घेवन गेले आनी ताका सांगिल्लें की आमकां जो ₹23 ₹24 per kilo पडटा, तो तितूंतल्यान आमकां ₹12 पर चिकन किलो वाडोवपाक पडटा. तो आमी कॉमन कस्टमराक, आमी गोंयकारांक तो एक्सपेन्सीव जातो म्हणून. सो तेन्ना मागीर म्हणपाक लागले, तुमी कसो मेकॅनिजम काडटा तें सांगाय. सो ते आमी मागीर त्या कडेन आमी 2 म्हयने मागले. सो मीन टायम आमी त्या टायमा भितर एक पिसुल्ले एक इंडस्ट्रियल स्टेटाक ऑलरेडी ही आसलेली, बट तेणें ती सोडून दिलोली, आपूण ती गोंय कोन्न ना म्हणून. सो ताका आमी वचून मेळोन ती आमी रिवायव करून ती स्टार्ट केली. ती स्टार्ट करून मागीर आमी आतां आमगेलो एसोसिएशनान अरावंड 7 व्हेकल्स घालून आयज आमी ऑलमोस्ट सावथ सगल्याचो सावथा व्हरताय आनी apart of there are three places in north which आमी व्हरताय तो. सो अशें करून आमी तो वेस्ट हें करता.